म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, नमस्कार. मन की बातच्या ह्या वाट्यांत परत एक फावट देशाचें यश, देशांतल्या लोकांची कामां हांचे विशीं उलोवप जातलें. फाटल्या कांय सप्तकांत खेळ, विज्ञान वा संस्कृताय आसूं, दरेक भारतीयाक अभिमान दिसचो अशें खूब कितें घडलां. हालींच शुभांशु शुक्ला अवकाशांतल्यान परतून येवपा विशीं देशांत खूब चर्चा जाली. शुभांशु पृथ्वीचेर सुरक्षीतपणान देंवता म्हणसर लोक उडयो मारताले. दरेका काळजांत सुखाचें ल्हार पातळ्ळें. सगळो देश अभिमानान भरिल्लो. म्हाका याद आसा, ऑगस्ट 2023 वर्सा चंद्रयान-3 चें यशस्वी लँडिंग जालें तेन्ना देशांत नवें वातावरण तयार जाल्लें. विज्ञानाविशीं, अवकाशाविशीं भुरग्यां मदीं एक नवी उमळशीक तयार जाली. आतां ल्हान भुरगीं म्हणटात, आमी अवकाशांत वतले, आमी लेगीत चंद्रार देंवतले, अवकाश शास्त्रज्ञ जातले. इश्टानो, तुमी इन्स्पायर मानक मोहिमेचें नांव आयकलां आसतलें. भुरग्यांच्या नवनिर्माणाक चालना दिवपाची ही मोहीम. हातूंत दरेक शाळेंतल्यान 5 भुरगीं वेंचून काडटात. दरेक भुरगो एक नवी कल्पना हाडटा. आतां मेरेन लाखांनी भुरगीं हातूंत जोडल्यांत आनी चंद्रयान-3 उपरांत तांचो आंकडो दुपेटीन वाडला. देशांतूय अंतरिक्ष स्टार्टअपां नेटान वाडत आसात. 5 वर्सां आदीं 50 परस उणे स्टार्टअप आशिल्ले. आयज ते 200 परस चड जाल्यात, फकत अंतरिक्ष क्षेत्रांत. इश्टानो, फुडल्या म्हयन्यांत म्हळ्यार 23 ऑगस्टाक राष्ट्रीय अंतरिक्ष दीस. तुमी तो कसो मनयतले? एखादी नवी कल्पना आसा? नक्कीच म्हाका नमो ॲपाचेर संदेश धाडात. इश्टानो, 21व्या शेंकड्यांतल्या भारतांत विज्ञान आयज नवी उर्जा घेवन मुखार वता. कांय दिसां आदीं आमच्या विद्यार्थ्यांनी आंतरराष्ट्रीय रसायनशास्त्र ऑलिंपियाडांत पदकां जिखलीं. देवेश पंकज, संपनी कुची, देवदत्त प्रियदर्शी आनी उज्ज्वल केसरी ह्या 4 जाणांनी भारताचें नांव परजळीत केलें. गणिताच्या मळार भारतान आपली वळख आनीक घटमूट केल्या. ऑस्ट्रेलियांतल्या आंतरराष्ट्रीय गणित ऑलिंपियाडांत आमच्या विद्यार्थ्यांनी 3 भांगरां, 2 रुप्यां आनी 1 कांशा पदक मेळयलां. इश्टानो, खगोलशास्त्र आनी खगोल भौतिकी ऑलिंपियाड फुडल्या म्हयन्यांत मुंबयत जावपाचें आसा. 60 परस चड देशांतले विद्यार्थी तातूंत येतले. शास्त्रज्ञूय येतले. हो आतां मेरेनचो सगळ्यांत व्हडलो ऑलिंपियाड आसतलो. एके तरेन आतां भारत ऑलिंपीक आनी ऑलिंपियाड ह्या दोनूय मळार मुखार वचपाक लागला. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, आमकां सगळ्यांक अभिमानान भरून उडोवपी आनीक एक खबर युनेस्को कडल्यान आयल्या. युनेस्कोन 12 मराठा किल्ल्यांक संवसारीक दायज स्थळ म्हूण मान्यताय दिल्या. महाराष्ट्रांतले 11 किल्ले जाल्यार तमिळनाडूंतलो 1 किल्लो. दरेक किल्ल्या कडेन इतिहासाचें एक पान जोडिल्लें आसा. दरेक फातर हो इतिहासीक घडणुकेचो साक्षी आसा. सल्हेरचो किल्लो, जंय मोगलांची हार जाली. शिवनेरी, जंय छत्रपती शिवाजी महाराज हांचो जल्म जालो. किल्लो असो की दुस्मानाक लेगीत भेद करपाक मेळना. खांदेरीचो किल्लो, दर्या मदीं बांदिल्लो अद्भुत किल्लो. दुस्मानांक तांकां आडावपाची इत्सा आशिल्ली, पूण शिवाजी महाराजांनी अशक्य तें शक्य करून दाखयलें. प्रतापगडचो किल्लो, जंय अफजल खानाचेर जैत जोडलें. त्या गाथांचो प्रतिध्वनी अजूनय किल्ल्याच्या वण्टींनी आसा. गुपीत बोगदे आशिल्ले विजयदुर्ग, छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या दूरदर्शित्वाचे पुरावे ह्या किल्ल्यांत मेळटात. कांय वर्सां आदीं हांवें रायगडाक भेट दिल्ली. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याक नमस्कार केल्लो. हो अणभव जिवीतभर म्हजे वांगडा आसतलो. इश्टानो, देशांत आनी देशाच्या कांय भागांत अशेच अद्भुत किल्ले आसात, जे हल्ल्याक तोंड दिताले, वायट हवामानाक तोंड दिताले, पूण केन्नाच तांणी आत्मसन्मान उणो जावंक दिलो ना. राजस्थानचो चित्तोडगड किल्लो, कुंभलगड किल्लो, रणथंबोर किल्लो, आमेर फोर्ट, जैसलमेर किल्लो संवसारीक नामनेचे आसात. कर्नाटकांतलो गुलबर्गाचो किल्लोय खूब व्हड आसा. चित्रदुर्गच्या किल्ल्याची विशालताय तुमकांय उमळशिकेन भरतली की हो किल्लो त्या काळांत कसो तयार जाला आसतलो काय. इश्टानो, कालिंजर किल्लो उत्तर प्रदेशांतल्या बांदा हांगासर आसा. मेहमूद गझनवीन ह्या किल्ल्याचेर जायते फावटी हल्लो केलो आनी दर खेपे अपेशीत हारलो. बुंदेलखंड हांगा अशे जायते किल्ले आसात. ग्वालियर, झांसी,
दतिया, अजयगड, गडकुंडार, चंदेरी हे किल्ले फकत विटो आनी फातर न्हय, ते आमच्या संस्कृतायेचे प्रतीक. संस्कार आनी आत्मसन्मान आयज लेगीत ह्या किल्ल्यांच्या उंच वण्टींचेर दिसतात. हांव सगळ्या देशांतल्या लोकांक आवाहन करतां, ह्या किल्ल्यांची भोंवडी करात, तुमचो इतिहास जाणून घेयात, अभिमान बाळगात. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, तुमी कल्पना करात, सामके फांतोडेर बिहारचें मुझफ्फरपूर शार, तारीख 11 ऑगस्ट 1908. दरेक गल्लींत, दरेका चौकार, दरेक हालचाल त्या वेळार थांबिल्ली. लोकांच्या दोळ्यांत दुकां, पूण काळजांत ज्वाला आशिल्ली. लोकांनी बंदखणीक घेराव घाल्लो, जंय एक 18 वर्सां पिरायेचो मनीस ब्रिटिशां आड आपलें देशप्रेम उक्तावपाचें मोल फारीक करतालो. जेला भितर ब्रिटीश अधिकारी एका तरणाट्याक फाशी दिवपाची तयारी करताले. त्या तरणाट्याच्या तोंडार कसलोच भंय नाशिल्लो, पूण तो अभिमानान भरिल्लो, जो देशा खातीर जीव दिवपी लोकांक जाणवता. तो वीर, तो एक साहसी तरणाटो, खुदिराम बोस. पिरायेच्या फकत 18व्या वर्सा ताणें पुराय देशाक हालोवपी धैर्य दाखयलें. मागीर दिसाळ्यांनी बरयलें, खुदिराम बोस फाशीच्या दोराकडेन गेलो तेन्ना ताच्या तोंडार हांसो आशिल्लो. अशा असंख्य बलिदानां उपरांत, शेंकड्यांच्या तपा उपरांत आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें. देशाविशीं मोग आशिल्ल्यांनी आपल्या रक्तान स्वातंत्र्य चळवळीक उर्जा दिल्ली. इश्टानो, ऑगस्ट म्हयनो हो म्हणूनच क्रांतीचो म्हयनो. 1 ऑगस्टाक लोकमान्य बाळ गंगाधर टिळक हांची पुण्यतीथ. त्याच म्हयन्यांत 8 ऑगस्टाक भारत छोडो आंदोलन गांधीजींच्या फुडारपणा खाला सुरू जाल्लें. मागीर येता 15 ऑगस्ट, आमचो स्वातंत्र्य दीस. आमी आमच्या स्वातंत्र्य झुजाऱ्यांचो उगडास करतात, तांचे कडल्यान प्रेरणा घेतात. पूण इश्टानो, आमच्या स्वातंत्र्या वांगडा देशाचें विभाजनूय जोडलां. देखून आमी 14 ऑगस्टाक विभाजन विभीषिका स्मृती दिवस म्हूण मनयतात. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, आनीक एक क्रांती 7 ऑगस्ट 1905 दिसा सुरू जाली. स्वदेशी चळवळीक लागून थळाव्या उत्पादनाक आनी खास करून हँडलूमाक नवी उर्जा मेळ्ळी. ह्या यादीक देश दर वर्सा 7 ऑगस्टाक नॅशनल हँडलूम डे मनयता. अंदू 7 ऑगस्टाक नॅशनल हँडलूम डे दिसाची 10 वर्सां पुराय जातात. स्वातंत्र्याच्या संघर्शाच्या वेळार आमच्या खादीन स्वातंत्र्य चळवळीक नवें बळगें दिल्लें. तेच तरेन आयज जेन्ना देश विकसीत भारत जावपाक पावलां उबारता, तेन्ना कापड क्षेत्र देशाचें बळगें जावपाक लागलां. ह्या 10 वर्सांत देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान ह्या क्षेत्रा कडेन संबंदीत लाखांनी लोकांनी यशाच्यो जायत्यो कथा बरयल्यात. महाराष्ट्रांतल्या पैठण गांवच्यो कविता धवले आदीं एका ल्हान कुडींतल्यान काम करताल्यो. थंय सुवात नाशिल्ली आनी सुविधाय नाशिल्ली. सरकारा कडल्यान मजत मेळ्ळी. आतां तांची कुशळटाय नेटान मुखार सरत आसा. ती आनीक 3 पटींनी चड कमाई करत आसा. ती स्वता तयार केल्ल्यो पैठणी साडयो विकता. ओरिसांतल्या मयूरभंज हांगाय अशीच एक यशाची काणी आसा. हांगा 650 परस चड आदिवासी बायलांनी संथाली साडयेक परतून जिती केल्या. आतां ह्या बायलांक दर म्हयन्याक हजारांनी रुपया मेळटात. त्यो फकत कापड तयार करिनात, जाल्यार आपली वळख निर्माण करतात. बिहारांतल्या नालंदांतल्यान नवीन कुमार हांणी केल्लें काम लेगीत प्रेरणादायी आसा. तांच्या कुटुंबाचो संबंद ह्या वावरा कडेन पिळग्यां सावन आसा. पूण सगळ्यांत बरें म्हळ्यार तांच्या कुटुंबान आतां ह्या मळार आधुनिकताय हाडल्या. आतां तांचीं भुरगीं हँडलूम तंत्रगिन्यानाचो अभ्यास करतात, व्हड ब्रँडांत काम करतात. हो बदल फकत एका कुटुंबाचो न्हय, तो जायत्या कुटुंबांक मुखार व्हरता. इश्टानो, कापड हें भारताचें फकत एक क्षेत्र न्हय, आमच्या संस्कृतीक विविधतेचें तें एक उदाहरण. आयज कापड आनी कपड्यांची बाजारपेठ खूब नेटान वाडत आसा. आनी ह्या उदरगतीची सगळ्यांत सोबीत गजाल म्हळ्यार गांवांतल्यो बायलो, शारांतले डिझायनर, जाणटे विणकार आनी स्टार्टअप सुरू करपी आमचे तरणाटे हे सगळे जाण मेळून ताका मुखार व्हरतात. आयज भारतांत 3000 परस चड कापड स्टार्टअप सक्रिय आसात. जायत्या स्टार्टअपांनी भारताच्या हँडलूम अस्मितायेक जागतीक उंचाय दिल्या. इश्टानो, 2047 वर्साचो विकसीत भारताचो मार्ग आत्मनिर्भरतेच्या मार्गान वता. आनी आत्मनिर्भर भारत
हाचो सगळ्यांत व्हडलो आदार आसा व्होकल फॉर लोकल. जी वस्त भारतांत तयार केल्ली आसा, जी तयार करपा खातीर एखाद्या भारतीयान कश्ट घेतल्यात, तीच विकती घेयात आनी तीच विकात हो आमचो संकल्प आसूंक जाय. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, भारताच्या विविधतायेची सगळ्यांत सोबीत झलक आमच्या लोकगितांत आनी परंपरांनी मेळटा आनी ताचोच एक भाग आमची स्तोत्रां आनी आमची किर्तनां. पूण लोकांक किर्तनांतल्यान रान उज्याची जाणविकाय जाली अशें आयकलां. घडये तुमकां विश्वास बसचो ना, पूण ओडिशाच्या क्योंझर जिल्ल्यांत एक अद्भुत काम सुरू आसा. हांगा राधाकृष्ण संकीर्तन मंडली नांवाचो पंगड आसा. भक्ती वांगडाच हो गट आयज पर्यावरण संरक्षणाच्या मंत्राचोय जप करता. ह्या उपक्रमाची प्रेरणा म्हळ्यार प्रमिला प्रधानजी. रान आनी पर्यावरणाची राखण करपाक तांणी पारंपरीक गितांत नवीं उतरां जोडलीं, नवे संदेश जोडले. तांचो पंगड गांवांगांवांत गेलो. रान उज्याक लागून कितलें लुकसाण जाता तें लोकांक गितां वरवीं समजायलें. आमची लोकपरंपरा ही भूतकाळांतली गजाल न्हय. समाजाक दिशा दिवपाची तांक अजूनय तांचे मदीं आसा असो उगडास ही देख दिता. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, भारताच्या संस्कृतायेचो व्हड आदार म्हळ्यार आमचे उत्सव आनी परंपरा. पूण आमच्या संस्कृतायेच्या जिवंतपणाचें आनीक एक आंग आसा. ही बाजू म्हळ्यार आपल्या वर्तमान आनी इतिहासाचें दस्तावेजीकरण करत रावप. शेंकड्यांनी वर्सां हातबरपांच्या रुपांत सांबाळून दवरिल्लें गिन्यान म्हळ्यार आमची खरी शक्त. ह्या हातबरपांत विज्ञान, वैजकी पद्दती, संगीत, तत्वगिन्यान आनी सगळ्यांत व्हडली गजाल म्हळ्यार मनीसपणाच्या फुडाराक उजवाड दिवपी विचार आसात. इश्टानो, अशें असामान्य गिन्यान हें दायज वाटावप ही आमची सगळ्यांची जापसालदारकी. आमच्या देशांत दरेका काळांत कांय अशे लोक जावन गेल्यात जांणी हाका आपली साधना मानली. अशेंच एक प्रेरणादायी व्यक्तिमत्व म्हळ्यार मणी मारनजी, जे तमिळनाडूच्या तंजावुरांतले आसात. आयची पिळगी तमीळ हातबरपां वाचपाक शिकली ना जाल्यार मुखावेल्या काळांत हें मोलादीक दायज आमी वगडायतले अशें तांकां दिसलें. देखून तांणी सांजवेळेचे वर्ग सुरू केले, जंय विद्यार्थी, नोकरी करपी तरणाटे, संशोधक सगळे हांगा येवन शिकपाक लागले. मणी मारनजी हांणी लोकांक तमीळ सुवादियियाल म्हळ्यार पाम लीफ मॅन्युस्क्रिप्ट्स वाचून आनी समजून घेवपाची पद्दत कितें तें शिकयलें. जायत्या यत्नांक लागून आयज कितलेशेच विद्यार्थी ह्या प्रकारांत कुशळ जाल्यात. कांय विद्यार्थ्यांनी ह्या हातबरपांच्या आदारान पारंपरीक वैजकी पद्दतीचेर संशोधन लेगीत सुरू केलां. इश्टानो, विचार करात, असो यत्न देशभर आसल्यार मागीर आमचें पुर्विल्लें गिन्यान फकत वण्टी भितर बंद उरचें ना, तें नव्या पिळगेच्या चैतन्याचो एक वांटो जातलें. ह्या विचारांतल्यान प्रेरणा घेवन भारत सरकारान ह्या वर्साच्या अर्थसंकल्पांत ज्ञान भारतम मिशन हो एक इतिहासीक उपक्रम जाहीर केला. ह्या मिशनांतल्यान पुर्विल्लीं हातबरपां डिजिटल जातलीं. मागीर एक राष्ट्रीय डिजिटल रिपॉझिटरी तयार जातली, जंय विद्यार्थी, संवसारभरांतले संशोधक भारताच्या गिन्यान परंपरेकडेन जोडपाक शकतले. हांव तुमकां उलो मारतां की जर तुमी अशा खंयच्याय यत्नाकडेन संबंदीत आसात वा तातूंत सामील जावपाक इत्सूक आसत जाल्यार मागीर तुमी MyGov वा संस्कृताय मंत्रालयाकडेन संपर्क करचो. कारण ही फकत हातबरपां न्हय, जाल्यार ती भारताच्या आत्म्याचो तो अध्याय आसात, जो आमी मुखावेल्या पिळग्यांक शिकोवपाक जाय. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, तुमकां जर विचारलें की तुमच्या भोंवतणी कितले प्रकारची सुकणीं आसात जाल्यार तुमी कितें सांगतले? घडये दर दिसा 5-6 पक्षी दिसतात वा सुकणीं दिसतात. कांय वळखीचीं, कांय अनवळखी. पूण आमच्या भोंवतणी खंयच्या प्रकारच्या सुकण्यांच्यो प्रजाती रावतात हें जाणून घेवप खूब उमळशिकेचें. हालींच असो एक बेस बरो यत्न जाला. ही सुवात आसा आसामचो काझिरंगा नॅशनल पार्क. हो वाठार जरी ताच्या गेंड्यां खातीर फामाद आसलो तरी पूण हे खेपे चर्चेचो विशय जाला हांगाचो तण वाठार आनी तातूंत रावपी सुकणे. हांगा पयलेच खेपे तण वाठारांतल्या सुकण्यांची गणना जाल्या. ह्या गणनेक लागून 40 परस चड जातींच्या सुकण्यांची वळख जाल्या हें कळटकच तुमकां खोशी जातली. तातूंत जायतीं दुर्मीळ सुकणीं आसात. इतली सुकणीं कशी वळखूंक आयली असो प्रस्न तुमकां पडला आसतलो. तंत्रगिन्यानान हातूंत अजापां केलीं.
गणना पंगडान आवाज रेकॉर्ड करपी साधनां लायलीं. मागीर संगणकान त्या आवाजांचें विश्लेशण केलें, AI वापरलें. सुकण्याक फकत आवाजा वरवीं वळखून घेतलीं, तें लेगीत तांकां त्रास करिनासतना. विचार करात, तंत्रगिन्यान आनी संवेदनशीलताय एकठांय येता तेन्ना सैम समजून घेवप इतलें सोंपें आनी सखोल जाता. आमी अशा यत्नांक चालना दिवपाक जाय, जे वरवीं आमी आमची जैव विविधताय वळखुपाक शकतले आनी फुडले पिळगेकूय ताचे कडेन जोडूंक शकतले. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, केन्ना केन्ना सगळ्यांत व्हड उजवाड थंय सावन भायर सरता जंय काळोख सगळ्यांत चड आसता. अशेंच एक उदाहरण म्हळ्यार झारखंडच्या गुमला जिल्ह्याचें. एक काळ आशिल्लो, हो वाठार माओवादी हिंसाचाराक लागून वळखताले. बासिया ब्लॉकाचे गांव रिते जावपाक लागिल्ले. लोक भयाच्या सावटांत रावताले. रोजगाराची कांयच शक्यताय नाशिल्ली. जमनी रित्यो जाल्ल्यो आनी तरणाटे पळून वचपाक लागिल्ले. पूण मागीर बदलाची एक खूब शांत आनी धैर्यान भरिल्ली सुरवात जाली. ओम प्रकाश साहू जी नांवाच्या तरणाट्यान हिंसेचो मार्ग सोडून दिलो. तांणी नुस्तेमारी सुरू केली. मागीर आपल्या सारकिल्ल्या जायत्या सहकाऱ्यांक लेगीत प्रेरणा दिली. तांच्या यत्नांचो परिणामूय जालो. आदी बंदूक धरपी लोक आतां नुस्तें मारपाची जाळीं धरतात. इश्टानो, ओम प्रकाश साहू जी हांची सुरवात सोंपी नाशिल्ली. विरोध जालो, धमक्यो मेळ्ळ्यो, पूण धैर्य सोडलें ना. जेन्ना प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना आयली तेन्ना तांकां नवी तांक मेळ्ळी. सरकारा कडल्यान प्रशिक्षण मेळ्ळें, तळें बांदपाक आदार जालो आनी रोखडेच गुमला हांगा नुस्तेमारी क्रांती सुरू जाली. आयज बासिया ब्लॉकाची 150 परस चड कुटुंबां नुस्तेमारींत सामील जाल्यांत. एका काळार नक्षली संघटनेंत आशिल्ले जायते लोक आतां गांवांतच रावतात, मानान जगतात आनी हेरांक रोजगार दितात. गुमलाचो हो प्रवास आमकां शिकयता, मार्ग योग्य आसत आनी मनांत विश्वास आसत जाल्यार उदरगतीचो दिवो कठीण परिस्थितींत लेगीत उजवाडाक येवंक शकता. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, ऑलिंपिक खेळा फाटल्यान सगळ्यांत व्हड खंयचें खेळ आयोजन आसा तें तुमकां खबर आसा? तें म्हळ्यार संवसारीक पुलीस आनी उजो पालोवपी खेळ. संवसारभरांतले पुलीस, उजो पालोवपी, सुरक्षे कडेन संबंदीत लोक हांचे मदीं जावपी खेळ टुर्नामेंट. हे खेपे ही सर्त अमेरिकेंत घडली आनी भारतान तातूंत इतिहास रचलो. भारतान सुमार 600 पदकां मेळयलीं. 71 देशांनी आमी टॉप 3 मदीं पावले. जे रात दीस देशा खातीर सज्ज आसतात त्या गणवेशधारींचे कश्ट फळादीक जाले. आमचे हे साथीदार आतां खेळां मैदानांतूय बावटो हुबयतात. सगळ्या खेळगड्यांक आनी प्रशिक्षक पंगडांक हांव परबीं दितां. तेच वांगडा तुमकां हें आयकून खोशी जातली की 2029 वर्सा हे खेळ भारतांत जावपाचे आसात. संवसारभरांतले खेळगडे आमच्या देशांत येतले. आमी तांकां भारताचें आदरातिथ्य दाखोवया, आमच्या खेळा संस्कृतायेची वळख करून दिवया. इश्टानो, फाटल्या कांय दिसांत म्हाका जायत्या तरणाट्या खेळगड्यांचे आनी तांच्या पालकांचे संदेश मेळ्ळ्यात. हातूंत खेलो भारत नीती 2025 हाची खूब तोखणाय जाल्या. ह्या धोरणाचें ध्येय स्पश्ट आसा: भारताक खेळांतली सुपर पावर करप. गांव, गरीब आनी धुवो हें ह्या धोरणाचें प्राधान्य आसात. शाळा आनी कॉलेज आतां खेळांक दिसपट्ट्या जिणेचो एक भाग करतले. खेळां कडेन संबंदीत आशिल्ले स्टार्टअप, ते खेळ वेवस्थापन आसूं वा उत्पादना कडेन जोडिल्ले आसूं, तांकां सगळ्या तरांनी आदार मेळटलो. विचार करात, जेन्ना देशांतले तरणाटे आपणे स्वता तयार केल्ल्या रॅकेट, बॅट, बॉल हांचे वांगडा खेळटले तेन्ना आत्मनिर्भरता मिशनाक कितलें बळगें मेळटलें. इश्टानो, खेळ टीम स्पिरीट तयार करतात. फिटनेस, आत्मविश्वास आनी एक बळिश्ट भारत तयार करपाचो हो एक मार्ग. म्हणून खूब खेळात, व्हड जायात. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, कांय जाणांक केन्ना केन्ना एखादें काम अशक्य दिसता की हें लेगीत जातलें. पूण जेन्ना देश एका विचारान एकठांय येता तेन्ना मागीर अशक्य लेगीत शक्य जाता. स्वच्छ भारत मिशन हें हाचें सगळ्यांत व्हड उदाहरण. रोखडेच हे मिशनाक 11 वर्सां पुराय जातलीं. पूण ताची तांक आनी ताची गरज आयज लेगीत तशीच आसा. ह्या 11 वर्सांत स्वच्छ भारत मिशन हें एक जन आंदोलन जालां.
लोक तें आपलें कर्तव्य मानतात आनी हो आसा खरो भौशीक सहभाग. इश्टानो, दर वर्सा जावपी स्वच्छ सर्वेक्षणान ही भावना आनीक वाडयल्या. अंदू देशाची 4,500 परस चड शारां आनी वाठार तातूंत सामील जाले. 15 कोटी परस चड लोकांनी तातूंत वांटो घेतलो. हो सामान्य आंकडो न्हय, हो स्वच्छ भारताचो आवाज आसा. इश्टानो, आमची शारां आनी वाठार नितळसाणे खातीर तांच्या गरजे प्रमाण आनी वातावरणा प्रमाण वेगवेगळ्या तरेन काम करतात. आनी तांचो परिणाम फकत ह्या शारां पुरतो उरूंक ना. पुराय देश ह्यो पद्दती आपणायता. उत्तराखंडांतल्या कीर्तीनगरांतले लोक दोंगरांत कोयर वेवस्थापनाची नवी देख दितात. तेच प्रमाण मंगळुरांत तंत्रज्ञानावरवीं सेंद्रीय कोयर वेवस्थापन करपाचें काम सुरू आसा. अरुणाचलांत रोईंग हें एक ल्हानशें शार आसा. एका काळार हांगा लोकांच्या भलायके मुखार कोयर वेवस्थापनाचें खूब व्हड आव्हान आशिल्लें. हांगाच्या लोकांनी हाची जापसालदारकी घेतली. ग्रीन रोईंग इनिशिएटीव्ह सुरू जालें आनी मागीर रिसायकल केल्ल्या कोयरांतल्यान एक पार्क तयार केलो. तेच प्रमाण कराड वाठारांत, विजयवाडा वाठारांत उदक वेवस्थापनाची जायतीं नवीं उदाहरणां तयार जाल्यांत. अहमदाबादांत रिव्हर फ्रंट निवळसाणेन लेगीत सगळ्यांचें लक्ष ओडून घेतलां. इश्टानो, भोपाळच्या एका पंगडाचें नांव आसा पॉझिटिव्ह थिंकिंग. तातूंत 200 बायलो आसात. त्यो फक्त निवळसाण करिनात, विचारूय बदलतात. शारांतलीं 17 उद्यानां एकठांय येवन निवळ करप, कपड्याच्यो पोतयो वांटप, तांचें दरेक पावल हो एक संदेश आसा. अशा यत्नांक लागूनच भोपाळ लेगीत आतां स्वच्छ सर्वेक्षणांत खूब फुडें आयला. लखनौच्या गोमती न्हंयच्या पंगडाचोय उल्लेख करप गरजेचें आसा. 10 वर्सां सावन दर आयतारा थकनासतना थांबनासतना लोक नितळसाणेच्या कामांत गुंतल्यात. छत्तीसगडच्या बिल्हा वाठाराचें उदाहरण लेगीत विलक्षण आसा. हांगा बायलांक कोयर वेवस्थापनाचें प्रशिक्षण दिल्लें आनी तांणी एकठांय मेळून शाराचें चित्र बदल्लें. गोंयच्या पणजी शाराची देख लेगीत उर्बा दिवपी आसा. थंय कोयर 16 विभागांत वेगळो करतात आनी हाचें फुडारपण बायलो करतात. पणजी शाराक तर राष्ट्रपती पुरस्कार लेगीत मेळ्ळा. इश्टानो, नितळसाण ही फकत एका वेळची, एका दिसाची गजाल न्हय. जेन्ना आमी वर्साच्या दर दिसा, दर खिणाक नितळसाणेक प्राधान्य दितले, तेन्नाच देश निवळ उरतलो. इश्टानो, श्रावणाच्या उमेदी मदीं देश परत एक फावट उत्सवां वरवीं नटपाचो आसा. आयज हरियाली तीज उत्सव, उपरांत नागपंचम आनी रक्षाबंधन, मागीर जन्माष्टमी, आमच्या नटखट कान्हाच्या जल्माचो उत्सव. हे सगळे उत्सव आमच्या भावनांकडेन जोडिल्ले आसात. ते आमकां सैमाकडेन जोडून घेवप आनी संतुलन हांचो लेगीत संदेश दितात. ह्या पवित्र उत्सवांच्या निमतान तुमकां खूब खूब परबीं. म्हज्या मोगाळ इश्टानो, तुमचे विचार आनी अणभव सांगत रावात. फुडल्या म्हयन्यांत परतून मेळुया देशवासियांच्या आनीक कांय नव्या यश आनी प्रेरणा वरवीं. स्वताची जतनाय घेयात. खूब खूब धन्यवाद.